बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुमकां समेस्त सांग मोगाळ बाबूनो हांव देव बरो दीस मागता. आयच्या ह्या नव्या दिसाची सुरवात आमी करया सुमया सुमे मेळोन. आयचो श्लोक आमकां अशें सांगता, आपली साल समकन सारकी करून घेता तो देवाची चडवण ताका लाभता. वय मगचनो देवाची चडवण तशी कृपा चडूंक आमी सांगाता जमल्या आसा तो सुदैव आमकां मेळोंक येता. भोव पवित्र सक्रामेंतान आमकां कृपा दिवंक आमकां ताची चडवण लाभूं. तर देमी गेल्या आनी ताका आराधन करया, मान करया, ताका महिमा दिवया. गावन गीत आराधन तुका देवा बापा A12 पेज 26. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मुझा बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मुझा बापा, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका पवित्र, आराधन तुका पराक्लीत, आराधन तुका पवित्र, आराधन तुका पराक्लीत, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. हालेलुया सुमया हालेलुया हालेलुया बापा खुदा पवित्र हालेलुया हालेलुया आराधन सांग. हालेलुया हालेलुया ताका मान दिवया. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन मान आणि महिमा तुका सुमया. सरपद वेदरा आमच्या देवा आमकां मेळोंक जाय. आमकां कृपेन भरचें, आपली चडवण आमकां परगड करच्या दिवच्या देवा. आज आमकां संतोष भरीत करच्या तुज्या जरपणान तुज्या बेसांवांनी भरचें. सरपद वेदरा देवा आमचे सवे भोव पवित्र सक्रामेंतान थळान आसतना जाग जावचें आमचे खातीर दाखोवन आसचें. आमचे सवय सदां काळाचें. तुका जावं वरदान, तुका जावं मान, तुका जावं महिमा.
आता आणि सदा सर्वदा. हालेलुया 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 हालेलुया. कीर्तन 14 आणि 22 ओळ. Psalm 50 verses 14 and 22 देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा. अर्घा सुदेचें बलिदान देवाक भेटय, महोन्नत देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो फारीक कर. तशेंच 22 ओळ म्हणटा, देवाची विसर पडलेल्यानो सुत्राय घेया, नातर हांव तुमच्यो वीट वावळ्यो करतलो तेन्ना तुमकां निवारूंक कोणूच आसचो ना. जो कोण अर्घा सुदेचें बलिदान भेटयता तो म्हाका मान दिता. प्रामाणीक मनशाक देवाचें तारण हांव दाखयतलो. एकडी बोर आमचे दोळे धांब्या मगाळ भवनो आनी भयणीनो, आयचो श्लोक आनी एक पटी आमच्या मतीक काडया, उडास काडया. आपली साल समकन सारकें करून घेतात तांकां देवाची सुडवण मेळटली. आपली साल समकोन सारकें करून घेवंक तसो समय आमकां कृपा दिता. ताका आमी अर्गां ओगळपाचें बलिदान भेटयत आसतना, ताका आमी वळखत आसतना, ताचे संवेची येत आसतना आमकां ताच्या कृपेन तो बरी करता. आयच्या दिसा एक नवो दीस आमी सुरू केला आसा. समया मुखार आमी येवन ताचे संवे वेळ आमी करसीत आसतना समयाची कृपा आमकां दराळ आज लाभतना ताची स्तुती करया. ताचे मुखामळ आमी पळोवया, ताच्या हजरपणांत आमी रावया. कीर्तन 30 आनी 4-5 ओळ म्हणटा, ताचेर नदर लया तुमची मुखामळां परजळटली, लचेन तुमची तकली पंदा तुमी घालची नात. आज समयाचेर दीस गेल्या ताच्या हजरपण आमी बगया, ताची स्तुती कर. ताका हर गांवगळपाचें बलिदान भेटोवन आमी गावया. गीत आमच्या बुकान I2 पेज 177 थळ्यो भेटून आमी गावया. सदां काळ सर्वेस्परा तुजी स्तुती हांव गायतलो. सदां काळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो. वैभव पदवी तुजी वर्ती सोमिया, सगळी सृष्टी ती वाखणतली. सदां काळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो. वैभव पदवी तुजी वर्ती सोमिया, सगळी सृष्टी ती वाखणतली. ताचेर नदर लाया तुमी, मुखामोळां तुमची परजळटली. ताचेर नदर लाया तुमी, मुखामोळां तुमची परजळटली. सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया, ताचे सावळेन तुमी जियेया. सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया, ताचे सावळेन तुमी जियेया. निरंतरी समयाची स्तुती करया, ताचे सावळेन आमी रावया. ताचे हजरपण आमी बगया, ताची मात्र आमकां भिरांत आसा. ताची भिरांत आमकां ताचे लागीं व्हरता, ताची कृपा आमकां दिता. ताची स्तुती कर, ताका नांव वाडून आमी हो वेळ आमी करसी. सर्वेस्पराक मी येवन तुमी सला, ताच्या उतरांक कान दिया. बरी चिनीची येया, वायटाक पाट करा, जैताचे वाटेर मुखार सरा. सर्वेस्पराक मी येवन तुमी सला, ताच्या उतरांक कान दिया. बरी चिनीची येया,
वाईटाक पाट करा सैताचे वाटेर मुखार सरा ताचेर नदर लाया तुमी मोका मोळा तुमची पळजळतेली ताचेर नदर लाया तुमी मोका मोळा तुमची पळजळतेली सर्वेच पोरक नावाणा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जियेया सर्वेच पोरक नावाणा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जियेया वैसमिया नावाडिया ताची स्तुती करूया ताचे सावळेंत आमी रावया ताच्या जरपणांत आमी रावया ताची कृपा आमी घेवया ताका हर आपलो बच्चें बलिदान बडयत आसा हय तो आमची सडवण करता आमकां मेळटा आमकां ताच्या कृपेन आनी भरता तो संतोष बरीत तो करता निरंतरी ताची स्तुती करया सर्वेच पोर आमचो देव कोट्यान कांठाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंतांचो जीव मोगन सांबाळता आकांतांतली तांकां निवारता सर्वेच पोर आमचो देव कोट्यान कांठाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंतांचो जीव मोगन सांबाळता आकांतांतली तांकां निवारता ताचेर नदर लाया तुमी मोका मोळा तुमची पळजळतेली ताचेर नदर लाया तुमी मोका मोळा तुमची पळजळतेली सर्वेच पोरक नावाणा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जियेया सर्वेच पोरक नावाणा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जियेया ताचेर नदर लाया तुमी मुखा मोळा तुमची पळजळतेली वय ताचेर नदर लाया तुमी मुखा मोळा तुमची पळजळतेली सर्वेच पोरक नावाणा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जियेया सर्वेच पोरक नावाण्या ताची स्तुती गावया ताचे सावळेन आमी जियेया सर्वेच पोरक नावाण्या ताची स्तुती गावया ताचे सावळेन आमी जियेया हालेलुया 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 सुमयाची स्तुती करूया निरंतर ताच्या सावळेंत आमी रावया ताच्या सरपण आमी बघया ताची कृपा आमी सोडया हालेलुया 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 ताका सामान होगळाप सदीस रास हालेलुया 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 लॉर्ड we thank you सुमयार गान होगळाप महिमानी स्तुती वंदन हालेलुया अर्सिल्लो तुझे नाव सदैव सांग तुझी कृपा वर्तू तुझी सडवण तू आमकां कळीत करताय परगडता तुका सांग सुमया महिमा मान आणि स्तुती आता आणि सदा सर्वदा हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड प्रेज यू जीसस हालेलुया हालेलुया परत एक पवडी असम्याच्या जरपणात आमी आसतना उडास करूया आयचो श्लोक आपली साल समकन सारकी करून घेता ताका देवाची सडवण लाभता आयच्या पयल्या वचपांदी आमी हो सुविशय नियाळटा सामुएलाचें पयलें पुस्तक 15वा वसवर 16वी तावन 20 आनी 3 वळ 1 Samuel chapter 15 16 to 23 थंयसर आमकां एक विशेश गजाल आमकां आयकोंक मेळटा साऊल राया विशयांत साऊल राय इस्रायलाचो पयलो राय जावन आसलो
आनी देवान ताका एक आदेश दिल्लो. देवाचो सर्वेस्पराचो आदेश कितें? 1 Samuel chapter 15, 17 आनी 18. सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 15, 17 आनी 18 वळ. तेन्ना सामुएलान म्हळें, तुज्या दोळ्या मुखार तूं ल्हान जावयेत, तरी पूण तूं इस्रायलाच्या कुळयांचो मुखेली जावंक भोवलाय न्हय. सर्वेस्परान तुका इस्रायलाचो राय कसो अभिशेक केलो आनी तुका हो कार्य आदेश दिलो म्हणून वस आनी त्या पातक्या अमालेकितांचो पुरतो नाश कर. तुवें तांचे निसांतन करीसर तांचे विरोध झुजू म्हणून सर्वेस्परान ताका सांगलें. पूण सावलान इस्रायलाचो पयलो राय देवाचो आदेश ताणें पुरतो पाळलो ना. ताणें कितें केलें? 20 आनी 1 वळ देवाचें उतर म्हणटा, पूण सर्वेस्परा तुज्या देवाक गिलगालान बली भेटोवचे खातीर पुरतो नाश करूंक जाय आसलेले ते लुटींतले बऱ्यांतले बरे बोकरे आनी पाडे लोकान हाडल्यात. लोकांक तो भियेलो. लोकांची भिरांत त्या रायाक दिसली. देवाक भियोवच्या बदलाक लोकांचे भे आनी लोकांक तांच्या बियाक लागून वा लजेक वा दक्षिणेक लागून ताणें देवाचो आदेश कार्यादेश पाळलो ना. तितल्यार सामुएल ताका कितें म्हणटा? सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 15, 22 आनी 23 वळ. तेन्ना सामुएलान म्हळें, सर्वेस्पर विधेयपण मांडटा तितले होम आनी यज्ञ मांडटा बलिदाना प्रास विधेयपण उत्तम. बोकड्यांच्या सरबे प्रास खालतेपण उत्तम. अविधेयपण मंत्रा तंत्रांच्या पातकां सारके, हट्ट मुर्ती पुजेच्या अपराधा सारके. सर्वेस्पराच्या उतरांचो तुवें तिरस्कार केलोय, देखून ताणें तुजो तिरस्कार केला. साऊल राय आपलें रायपण ताणें होगडायलें. कित्याक देवाक तो विधेय जालो ना. देखून मुगाळ भवानी बनी बायबलांत आमी पळयता विधेयपण बायबलाचें एक नियम जावन आसा. ओबिडियन्स इज अ बिब्लिकल प्रिंसिपल आमी म्हणटा. आदाव आनी एवेचें पाताक तेंच जावन आसलें. विधेयी जावच्या बदला देवाच्या आज्ञाक तांणी ते अविधेयी जालीं आनी सैतनाक तीं घाल जालीं. आनी सैतनाचें पाताक तेंच. आदाव आनी एवेच्या पयलें त्या लुसिफर ताका आमी म्हणटा देवसार आदी मागाचो तो महास्वरूप आमी म्हणटा विविध नांवां. थंय देवाक अविधेय जालो आनी तेंच ताणें आदावक आनी एवेच्या मतीन घालें. तांकां नाडलें आनी तांकां अविधेयपणाक ताणें ओडलें. आनी तेंच उपरांत आमी पळयता हे अविधेयपणाचें पाताक जेसून देवाच्या पुतान ह्या संवसारी येवन मनीस जावन आपल्या खालतेपणा वरवीं विधेयपणा वरवीं अविधेयपण आशिल्लें विधेयपणांत बदलिलें. जेजू क्रुसाच्या मरणा पर्यंत खालतो जालो आनी आमकां ताणें बरी देख दिली कशें आमी देवाक ताच्या उतरांक घाल जायचें. देव विधेयपण मानता तितलें दुसरें कितेंय मानिना. देखून आमी बेटोवचेर ही एक मागणी, आमी बेटोवचेर ही एक सॅक्रिफीस. जर आमी देवा थंय आसाव, विधेयपणांत आसाव, खाल जाताव, आमी हट्ट धरिना. हट्ट म्हणटात इवन स्टबर्ननेस इज लायक आयडोलेट्री. सो देवाची कुशी करता तेन्ना देवाची बेसवां, देवाची कृपा आनी ताची सोडवण आमकां लाभता. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. आयचे दिसा आमी मागया. ह्या आराधना वेळार आमकांच आमी पळोवया. आदांक आनी एवेक ती अविधेयी जालीं पूण सुमयान अविधेयपण काडलें विधेयी जावन. आज सुमया थंय आमी आसूंक जाय. ताची देख, ताची कृपा घेवया. मागया ताची देख आमी घेवच्याक, पाळच्याक, ताची कृपेन आमी जियोवच्याक आमचें जिवीत देवाक आमी दिवन समर्पण करून आमी ताच्या कुशी योजना प्रकार आमच्या बेसा प्रकार आमच्या आपोवण्या प्रकार विधेयी जावं सुम्याची कृपा आमी जोन घेवया आमी गीत समर्पणाचें E55 पेज 140
E55 अख्ख्या संवसाराचे पातकाचे वजे सुम्यान काडले. अख्ख्या संसाराचे पातकाचे भोजे कांदी कुरीस घेऊन जेजून वावयले. आयबनातले शेळी रगताचे वारायले. ताच्या पवित्र मनशाकुळा पातकातावन सोडले. पळया ते देवाचे शेळये सगळ्या संसाराचे पाप काढतेले. पापाविन शेळयेच्या बलिदाना वरवी आमचे अपराध सगळे बक्षता. पळया देवाचे शेळये पळया देवाची शिळी पळया ते देवाचे शेळये सगळ्या संसाराचे पाप काढतेले. पापाविन शेळयेच्या बलिदाना वरवी आमचे अपराध सगळे बक्षता. पळया देवाचे शेळये आम्ही सक्रामेंताचे दिस केले. सक्रामेंता दराच्या समयाचे देवाचे शिळयेचेर आम्ही दिस केले. तो देवाची शळी जावन आमचे मध्ये आयलो. पाप कत नातलो. आमचे खातीर देवान ताका पाता केलो. आमचे अविधेयपण काडूंक आमची बातकां काडूंक आमची पिडाश्रा काडूंक ते सैतानाची कामां आमचे ताव नाश करूंक आनी ह्या खातीर तो विधेयी जालो. पुरसाच्या मरणापर्यंत खालतो जालो. ताका सने पूर्णपणी खाली केलो. आनी ताच्या बलिदाना वरवीं आमी बरीं जावचे. ताच्या गाया वरवीं ताणें आमकां बरीं केलीं गूण केलें. आज आमकां समर्पण करया. अशें कितें आमचें तें आसा जावं आमचीं बातकां अस्कत काय उणेपण आमची पिडाश्रा आमची कांत बेजारां आमचे हरी एक कश्ट आमचे हरी एक सवयो बातकाचो परिणाम जावन आस ह्या बांदपासून आमी आसा तें सगळें आज जेसू वरवीं ताच्या बलिदाना वरवीं देवाच्या शेळये वरवीं ताच्या रक्तान तो आमकां धुवन काडून ताच्या नांवान सगळें आमचें दाव पयस वचून बंदी जावन ताच्या कडसा आनी ताचें बलिदान तसो साक्रिफीस ताची सडवण आमकां जोडून दिल्लो तो ती सडवण ती करपा आमकां लाभो. मागे ह्या समयाचे दीस घाल सगळें ताका भेटोवन समर्पण कर. तशी कृपा आमी सोडया. म्हज्या पातकाक परिकोण जेजून दिले. म्हज्या गुन्यांवाक लागून जेरबान मारलो. म्हज्या अपराधाक लागून काट्या मुकुट संसिलो. पातकनांतल्या सोम्या खुर्सार दुलोप साक्रिफीस भेटयलो. पळया ते देवाचे शेळये सगळ्या संसाराचे पाप काढते. पापाविन शेळयेच्या बलिदाना वरवीं आमचे अपराध सगळे बक्षता. पळया देवाचे शेळये पळया पळया ते देवाचे शेळये सगळ्या संसाराचे पाप काढतेले. पापाविन शेळयेच्या बलिदाना वरवीं आमचे अपराध सगळे बक्षता. पळया देवाचे शेळये आदांच्या विधेयपणा अविधेयपणाक लागून मरण आयलें. जेजूच्या विधेयपणा
सर्गीदार आमकां ताणें उगडले. होळया ते देवाचे शेळये, सगळ्या संसाराचे पाप करतेले. पापा विणशेळयेच्या बलिदाना वरवीं आमचे अपराध सगळे बक्षता. होळया देवाचे शेळये, आणि आम्ही पळया होळया ते देवाचे शेळये, सगळ्या संसाराचे पाप करतेले. पापा विणशेळयेच्या बलिदाना वरवीं आमचे अपराध सगळे बक्षता. होळया देवाचे शेळये, होळया देवाचे शेळये, देवाची शेळी होळया देवाचे शेळये. दोन्ही हात बांध स्तुती करूया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्याची कृपा आम्ही सोडूया, त्याची कृपा घेऊया. Lord, we thank you and praise you for all that you have done. तुम्ही तुझ्या नावानं आमकां आशीर्वाद दिल्यास, तुझ्या रक्तान आमकां धुवून काड. तुझ्या गायावर बी आमी बरी जाल्या. सर बांदपासांतले बंदडेंतले वायटांतले पिडेंतले कश्टांतले संकश्टांतले आमकां निवार. तुझ्या नांवान एक ते खोड्यांतले राजाचे न्हय आसले आमचे नांव बंदी जावन तुज्या कुर्साक येस घडी. सर बनपास बंदड किडा खंत बेसराय हरी एक सुम्या वायटांतल्यान आमकां निवार. पुरा करी सांबाळ. तुझी कृपा आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या घरांचेर, जाग्यांचेर, मगाच्या मनशांचेर आमी मागता. ज्या कोणा खातीर आज मागता आशिर्वादीत कर. कृपेन भर सुम्या चड आनी चड आमी तुजे सवयेन जियोन तुका कालसांक विधेय जावं आनी तुका महिमा दिवन सुम्या आमकां फावो कर. Bless us, heal us, deliver us, sanctify us, fill us with your spirit, Lord. Hallelujah, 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 Lord, hallelujah. आमी मागया विविध गरजो आमच्यो आज भेटयत आसतना आमच्या कुटुंबाच्यो, मोगाच्या मनशांचो, आमचे कडेन मागणे विचारल्यांचो, हांगासर आयिल्ल्या एक त्या सवा आमी समर्पण करता. ह्या घडये आमच्या मंदिरा खातीर विशेश तरान आमी मागता. हांगासर शेयाजाक हर एक भाव भयणी आमकां कुमोक आदार दिवच्या, समयिस्तां खातीर आमचे संगी मेळोवन मिसांव करतल्यांचो एकल्यांचो प्रत्येक तरान DDW आमचे दैवीक वावराडी व दैवीक सांदे आमच्या मेळाचे हर एकल्यांचो उडासकान तांचे खातीर प्रत्येक तरान मागता. ह्या म्हयन्यान तांचे खातीर मागून आमी आसा. हांगासर चलच्यो रेतीऱ्यो म्हटल्या हप्त्यांत आतां आमची कोंकणी रेतीर 22 to 25 प्रेसरा संजेर 5 वरां आयतरा 1 वरां पर्यंत सुडकेची विशेष कोंकणी रेतीर जावन आसा. ताचे उपरांत प्रायवंतां खातीर 29, 30, 31 3 दिसांची विशेष प्रायवंतां खातीर मलगड्यां खातीर दवरलेली रेतीर. तशेंच विविध आमची योजना कामां सकट सुम्याक समर्पण करता आसतना आमची ते सवा आमी भेटयता. जल्म दिवसाची रान करची. लॉरेन्स फर्नांडीस बँगलोर 60th बर्थडे. क्लॅरिना पिंटो to provide good health काजाराची एनिवर्सरी. पीटर आणि आयडा कोएल्लो हांकां शुभाशय पडयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता. अर्गांची तेसवा सान तेरेस जेजूचे ल्हान फूल तुज्या मानाक सर बेसवा प्रत्येक तरान बरें काम लाभलेले. अन्सलेम कोएल्लो, कोनाल्ड सुआरेस आनी नीता सांतोनीच्या मानाक रोशेल डलमेडा. मगिवोन कुटुंबाच्या मनाक सिडनी ज्योती आशा अलेक विनोद मेंडोन्सा उडुपी प्रत्येक ते सवा बऱ्या भलायके खातीर. तशेंच डिवायन प्रोटेक्शन शिहान आनी शर्लीन. बरें प्रपोजल मेळचे खातीर रॉय सायमन वेरावल. PR कॅनडाक लाभचे खातीर सुनील. भुरग्याचे देणे लाभचे खातीर जॉयल आनी डैसेरी पिंटो दिल्ली. प्रिन्सटना खातीर ताच्या एग्जामा खातीर आनी सर ताचे कश्ट सुम्यान निवारूंक बरें करून ताची एग्जाम ताणें बरोवंक. रायन आनी वृशाली
सक्सेसफुल मॅरेज मथुंगा मुंबई. लिओ पिंटो बेड रिडन आणि बेड सोर्स त्याच्या घरच्यां खातीर. अनाघा प्रधान सफरिंग फ्रॉम ट्युमर इन द इयर ताचे खातीर मागे आमी. तशेंच जेरोम लोबो स्पिडी रिकवरी मोगरनाड. देवदीन जलन सोडास करता. अँड वॅनेट जोसेफ काठेंजियान कुवेट. देवदीन आल्बर्ट डिसोजा 8व्या महिन्यात सोडास. अल्फोन्सो सगेरा उलगडल्या आत्म्या खातीर शांती नरोना आनी कुटुंब. 5th डेथ एनिवर्सरी हेनरी जी फुटाडो. 16th डेथ एनिवर्सरी स्टेला लुइस फुटाडो. अंजलिन मेरी आणि विलियम फर्नांडिस. 10th डेथ एनिवर्सरी वलेरियन नाझरेत बाइंदूर. देवदीन बेरजोई जोसेफ कटेंशियन कुवाइट. निकोलस आणि विनोद लुइस. पीटर फिलोमेना आणि जॉन लुइस तशेंच जॉन गोन्झाल्विस. ह्या सवांच आमची मागणी भेटोवन सुम्याची बेसांव आमी सोन घेवया. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका बापा. अर्गां तुका बापा. हगलाप तुका जेजू. महिमा तुका पवित्र आत्म्या. मोगाच्या न्हू. गेल्या त्या आयतारा दीस हांवें 12 वर्सां संपयली आनी म्हजो जल्माचो दीस आचारशिलो. आयतार दीस आयिल्ल्या वरी मिसाचें बलिदान भेटोवन देवाक हांवें अर्गां दिलें. आज तुमच्या सर्व मुखार एक साक जावन हांव उबें रावलां. एक ल्हान मोठवें चिवटूक ह्या कावाना मुखांतर म्हजी साक्षां मोठव्यान विवार दिता. ह्या जिणेच्या पयणार 12 वर्सां हांवें मेजलीं. ह्या जिणेच्या पयणार 12 वर्सां हांवें मेजलीं. सडणेर आनी देवणेर म्हज्या सोम्याची ती मेटां देखलीं. मोगाच्या न्हय ही मेटां कशीं देखलीं म्हणून हांव सांगूंक आशेतां. मोठव्यान परगांत आसल्या आमच्या भुरग्यांक विघ्न आरोग्यांतल्या अवघडांतल्या म्हज्या सोम्यान बचाव केला. पिड्यांत कश्टांत आमी वळवळटाना समी म्हज्या सांगाता रावला. हेरांच्या पिड्या कश्टांत मागतना जेजून तांकां बुजवण दिल्या. सांगातास पत्का वायटांत जावन म्हाका निवारन म्हजो आत्मा बचाव केला. म्हाका लजंतलें ताणें निवारलां. ह्या खातीर सम्या जेजूचो हांव काळजांत हांव उपकार भरता आनी ताका अर्गां आनी होगलाप दिता. मोगाच्या न्हू. आनी एक सांगत हांव सांगूंक आसता मोठव्यान. आमी लग्न जातना लग्ना जिवितांत उपरांत आमी हेर एकल्यांची आशा आसा. देवा एक बरें बाळ तूं म्हाका दी. भुरगो ह्या भुरगें देवाचें काम जावन आसा. पूण आमकां बरी नात रांदी म्हूण आमी विचारना. हांगासर म्हज्या आनी चड प्रायस मनीस आसात. तांकां हें आसात. हांवें ही साक्ष म्हज्या विशयांत सांगचें जावन आसा. देवान म्हज्या जिवितांत बऱ्यांतली बरी नात्रां म्हाका फोव केल्यांत. मंडा पुस्तकांत देवाचे अवतार म्हणटा नात्रां माथेरांचो मुकूट म्हणून. हे भाग म्हाका फोव केल्ले आयच्या दिसा देवाक म्हज्या काळजांत हांव उपकार भरता आनी ताका अर्गां आनी होगलाप दिता. थँक्यू लॉर्ड. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. गीत नंबर A58 A58. काळजान मोनान एक जण भावात एक बोट जमल्या सम्या तुझे भोवती. तुझे तंपोशी जावं भरोन बाराकली तन फर्क पेल्या तुझी दिरवी. तुवें आमकां बेसता इश्ट म्हणून पयला. दैवी जीवन भरला भावार्थान एकवटायला. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं.
जेजू क्रिस्तय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमकां सुमी आज व्हरतो संदेश दिता आयच्या वचपांत लितुर्जींत ताका आमी विधेय जावं खाल जावंको आनी ताचे सुवेंत जियोन ताच्या सुडवणेंत आमी आसूं. एक घडीभर आमचे दोळ्या आमी धांपया. जेजूक मेळोवंक आमी आयल्या ह्या बलिदानांत तोसो आमकां मेळटा, ताचें उतर दिता आनी ताचें मासर्ग दिवन आमकां तो घट करता. तर आमकां आमी तयार करया. आमची मनां काळजां आमचें जिवीत ताका उक्तें करया. आमची ल्हान व्हड पदकां सुम्याक समर्पण करून ताची काकुळट आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पदकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो वचून हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बघून सदां संकवार मरे सगळ्या दुरितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. बापा, तुजे महिमे पसोद आनी मनशांच्या सोडवणे खातीर जेजू क्रिस्ताक तुवें परम आनी सासणीक याजनी केलोय. आपल्या मोलीक रक्तांत ताणें तुका एक पवित्र पर्जा जोडून घेतल्या. ह्या तुज्या पुता सवडास भक्तीपणी संभ्रमून ताच्या कुर्सांनी पुनर्जिवनपणाचो फळ आमकां मेळसो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वचप. सामुएलान साऊलाक म्हळें, पुरो, कालचे राती सरस्परान म्हाका सांगलेलें तें तुका सांगता. ताणें साप दिली, सांग. तेन्ना सामुएलान म्हळें, तुज्या स्थळा मुखार तूं ल्हानसा येत, तरी पूण तूं इस्रायेलाच्या कुळयेचो मुखेली जावंक पावलाय न्हय. सर्वेस्परान तुका इस्रायेलाचो रायकसो अभिशेक केलो आनी तुका हो कार्यदेश दिलो म्हणून वच आनी त्या पदक्या अमेलेकिताचो पुरतो नाश कर. तुवें तांचें निसंतन करीसर तांचे विरोध सोस. तर तूं सरस्पराचें उतार कित्या आयकोंक नाय? तुवें लुटीचें सूप मारून सरस्पराचे दिश्टे वायट दिसता तें कित्याक केलें? साऊलान सामुएलाक जाप दिली, हांवें सरस्पराचें उतार आयकलां आनी ताणें म्हाका दिल्लो कार्यदेश हांवें पाळ्ळा. हांवें अमेलेकाच्या राया आगागाक धरून हाडला आनी अमेलेकिताचो पुरतो नाश केला. पूण सर्वेस्परा तुज्या देवाक गिलगालान बाली भेटोवच्या खातीर पुरतो नाश करूंक जाय आसले ते लुटींतले बऱ्यांतले बरे बोकरे आनी पाडे लोकांन हाडल्यात. तेन्ना सामुएलान म्हळें, सर्वेस्पर विधेयपण मानता तितलें होम आनी यज्ञ मानता. बलिदाना प्रास विधेयपण उत्तम, बोकड्याचे चरबे प्रास कालतेपण उत्तम. अविधेयपण मंत्रतंत्राच्या पदकां सारकें, हट मुर्ती पुजेच्या अपराधा सारकें. सर्वेस्पराच्या उतराचो तुवें तिरस्कार केलोय, देखून ताणें तुजो तिरस्कार केला. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. जो कोण आपणाची साल समकण सारकी करता ताका देवाची सोडवण लाभता. कोण आपणाची साल समकण सारकी करता
ताका देवाची सोडवून लाभता. तुज्या यज्ञा विशयान कसली सूख म्हाका मेळना. तुज्यो ओंबल्यो सदांच म्हजे मुखार सडत आसात. तरी तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बोगटे म्हाका नाकान. जो कोण आपणाची साल समकन सारकी करता ताका देवाची सोडवून लाभता. म्हज्यो आज्ञा तुज्या तोंडान उसारतना, म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वंटाचेर आसतना, म्हज्या धर्म शिक्षणाची कित्याक भेदभाव करताय? म्हज्या उतराक कित्याक कान दिनाय? जो कोण आपणाची साल समकन सारकी करता ताका देवाची सोडवून लाभता. कसली कातुरवा तुजी जावन आसता? हांव ओगो रावलो म्हूण देवी तुजे सारको म्हूण चिंताय वे. आतां सगळे विवरून तूं अपराधी म्हूण दाखोवन दिता. जो कोण दिन वासनेचो यज्ञ भेटयता तोच म्हाका सन्मान करता. जो कोण आपणाची साल समकन सारकी करता ताका देवाची सोडवून लाभता. जो कोण आपणाची साल समकन सारकी करता ताका देवाची सोडवून लाभता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक तें खरें. मनशाच्या काळजांतलें अत्रेक आनी चिंतना परकिता तसलें. Alleluia, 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 Alleluia. सर्विस्पॉट तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मार्का परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका तुका येसुया. एक पोवटी जुवांवचे शेस आनी फारिसे उपास पाळटले तेदवा थोडे जण जेजू सरशी येवन अशें सवाल करी लागले. जुवांवचे शेस आनी फारिसेवांचे शेस उपास करतात पूण तुजे शेस उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, होरेत आपणा संगता आसतना काजाराच्या ओवळ्यांनी उपास करी येतावे? बिलकुल ना. होरेत तांचे संगता आसता पर्यंत तांणी उपास करूंक जायना. होरेताक तांचे तावन कानवटचे दीस येतले आनी तोवळ ते उपास करतले. कोणी मनीस पोरण्या उसराक नव्या लुकटाचो कोपो मारिना. मारीत बी जाल्यार तो नवो कोपो पोरण्या तावन पिंजोवन वेता आनी फाळो आनीकय व्हड जाता. कोणी नवो वायन पोरण्या चामड्या चिलांनी भरिना. भरीत बी जाल्यार चामडी फुटतात आनी वायनी पाजरोवन वेता आनी चामडी पाड जातात. नवो वायन नव्या चामड्या चिलांनी भरीचय. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ताचे म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी जाणां जेजून ताचे मिसांव सुरू करतना उपास केलो. पूण ताच्या शिसांनी उपास करी जे म्हणून जेजून खंयचे कडेन सांगलें ना. देखून आज जुवांवचे शीस ते उपास करताले पातकी जिनी बदलूंक वा जडतेच्या दिसाक तयाराय जावं. पूण जेजू येतस जेजू पातक्या सांगता ताणें कशें पातक्यांक स्विकार केलें, पातक्यांनी ताका कशें स्वागत केलें आनी आपली जिणी तांणी बदलली आनी जेजूची शिकोवन आयकोन ते बरें जालें तें पळोवन जेजू संतोश पावलो. हें हेरांक पळोवंक जालें ना. वा इल्लें घुसपडोन म्हणलें बरी जेजू कडेन आज सवाल करतात. जुवांवचे फारिसेवांचे शीस उपास करतात, तुजे कित्याक करनात म्हणून. पूण जेजू तांकां इसायाचीं उतरां सांगता. होरेत आपणा सांगता आसतना उपास करची गरज ना. पूण होरेता कान वरतले तवळ उपास करी जाय. असो अर्थ कितें? जेजू म्हणटा जेजूक विरोध पोवन मेळटा. उपरांत ताचे कश्ट मरण ताका खुर्सायतात. हे जेजू ताच्या कश्टा मरणा जिवंतपणा विशयन तो सांगता, सुचोव तो दिता. आनी केदळा ताचे कश्ट मरण येतात त्या दिसांनी ताका कश्ट आसना वा ताका कुर्सायतना त्या वेळार
उपास वा प्राचित करची गरज आसा. एका रितीर जेजूचे कश्ट मरण आमी नियाळत आसतना देखून प्राचीत दंडवण जेजून रद्द करूं ना, उपासी रद्द करूं ना, पूण कशें आनी कित्या खातीर करीसे म्हणून ताणें सारकें सांगलें. जेजून एक नवोच अर्थ दिलो. देखून तो म्हणटा आज 2 ओंपारी पोरण्या उसराक नव्या लुकटाचो कोपो मारिनात, नवो वायन पोरण्या चिलांनी घालनात. जेजू ती शिकोवन एक नवोच अर्थ दिता. जेजूची शिकोवन कोण आयकता, कोण घेता, तांचें जिवीत ताच्या कृपेन तो बदलिता. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया, आमकां समी देवाक समर्पण करया. जें कितें आमी करता सुमया खातीर, ताच्या मोगा खातीर आमी करया. अर्गाम बलिदान बापा, तुका मी आज भेटयता. ओपून घे सर्व समचे, तुका मी समर्पिता. अर्गाम बलिदान बापा, तुका मी आज भेटयता. ओपून घे सर्व समचे, तुका मी समर्पिता. हुंडो गोवासो आनी वायंदा कासो, कानी किरकोळ तरी गुरुत्व मोगासो. हुंडो गोवासो आनी वायंदा कासो, कानी किरकोळ तरी गुरुत्व मोगासो. म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचे बलिदान सर पदवेदा देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या तंतें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पयसुच्या दावा सस्पोर म्हणून घे. देवा आमच्या बापा ह्या दैवीक बलयेचो उडास आमी संभ्रमता तितलेय पावटी चेसून केल्ले आमचे सोडवणेचें काम आमचे सुवें संपूर्णायक पावता. ह्या खातीर व्हडा भक्तीन आनी फळादीकपण ह्या पवित्र गुतांत वांटो घेवंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सुवें आसो. तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वच प्रार्थना इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदुदरा आनी ससनाच्या देवा सर कळी आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कांय दोनीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. दळबाराचो सर्वेस पोरतू, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सुसुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी चवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें,
तुम्ही समयस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समयस मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसा. जेजूची कुडारग सेवतल्या आमा समयस सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा हे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिडर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समयस सांग तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समयस तांची दाय कर मागता. हांव कुंवार मरे देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान दमदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष कन सार नोळम सुगडणार जुजे फ्रेनार्ड मेड्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे सुरीचे माटतीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सरपोदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो सोमी आमचे सोमे आसा आमकां सोडवून दिता आमकां सका समर्पण कर ताणें शिकयल्लें मागणें आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां मगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुणिया जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घालून तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया जेजू क्रिस्त देवाची शिडी आमकां सोडवून दिल्लो तो. ह्या शिडयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समया तुवें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर E20 E20.
काळजाताशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्घां दिता सोमी देव म्हजो सोडवोंदार म्हजो आयलाय मुझे घरी जावन सैरो पातकी हांव तरी इस जालाय म्हजो तुजे तसलो मेळचो ना दुसरो काळजाताशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्घां दिता. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुझ्या पुतान आपल्या उडासा भेटोवंक फरमायला, त्या यज्ञात आमी वांटो घेतला, ताचे बराबर आमा समयसांक खेरीतपणी तुजे याजनिकांक तुका बडयलेलें सासणेक देणे कर म्हण आमी मागता, तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसुनियात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाण गीत नंबर F13 F13. शेगुणाचे वाटेन सुम्या म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो मुजो नेट बेसांव घालूंक तुजे सदा म्हाका वागय शेळे काळीजे मोगान तुज्या पेट कष्टांत वासताना जा मुजो आधार पयन मुजे करताना दयेन म्हाका तूं राव सतावार चलताना मुजे संगी राव अनवारान पडताना सांबाळ म्हाका तूं शेगुणाचे वाटे सुम्या म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो मुजो नेट बेसांव घालूंक तुजे सदां म्हाका वागय शेळे काळीजे मोगान तुज्या पेट मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशिर्वादी आमकां भगवान पुरुषाचे कृपे निरमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले पापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाचनो दैवी ग्लोतीर मंदिर कार्नाड मुल्की टावन तुमकां सुमेस्तांक हांव म्हजे प्रणाम पाठयतां. जानेवारीच्या 3ऱ्या हप्त्याची रितीर जावन आसा. 22 तारीख ब्रेस्तारा संजेर 5 वरार तावन 25 तारीख आयतारा दनपारां 1 वरां पर्यंत कोंगणेंत विशेष कोंगणी सुडकेची रितीर ही जावन आसा. जानेवारीची 11ची रितीर जावन आसा. कोंगणेंत प्रायवंतांची ही 3 दिसांची 20 आनी 9 तारीख तावन 30 आनी 30 आनी 1 20 आनी 9 तारीख ब्रेस्तारा सकाळी 9 वरार आमी रजिस्ट्रेशन करून रितीर सुरू करता. 30 आनी 1 तारीख सोनवारा 3 वरार सोनवाराच्या रितीरे सुवे ही रितीर आमी आखेर करता. प्रायवंतांची विशेष रितीर 4थ्या हप्त्याची जानेवारींत ती जावन आसा.